प्रितीच्या भावान भयणांनो, आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां जबाब मेवता, मनशाक कितें मेलो करता. आनी जेजू म्हणटा, मनशाक भितरल्यो वस्तू भायर सरून येता, त्योच वस्तू मनशाक मेलो करता. आनी ह्यो वस्तू खंयसून भायर सरता? आमच्या काळजांसून, आमच्या मनांसून. आनी जेन्ना आमची काळजां नितळ आसता वो आमी बरें जिवीत जियेता, तेन्ना आमी दुसऱ्यांक बरीं उतरां उलोवंक पावता. पूण जेन्ना आमची काळजां नितळ ना वो वायट जिवीत आमी जियेता, तेन्ना आमी फोटिंगपणाचें जिवीत जियेता, खोटेपणाचें जिवीत जियेता. वायट चिंतनां आमी आमच्या मनान हाडटा वो वायट उतरां आमी दुसऱ्यांक दिता. तर आमी आमकां विचारुया, म्हजें काळीज नितळ आसा ओ मेलो आसा? Is my heart is pure and clean or is my heart is full of evil? म्हज्या काळजांत बरी चिंतनां आसा ओ वायट चिंतनां आसा? आनी जरी म्हजें काळीज नितळ ना, आयज म्हजें काळीज हांव नितळ करूंक जाता, 100% शुअर. कशें? पयले सुवातेर कुमसार जावन. कुमसार जावन हांव म्हजें जिवीत बदलूंक जाता, म्हजें काळीज हांव नितळ करूंक जाता, देवाक म्हजी पातकां सांगून. आनी जेन्ना हांव म्हजी पातकां देवाक सांगता, देव केन्नाच जज करिना. He never judges. पूण तो आमकां दया आनी काकलूत दाखयता आनी तीच दया आनी काकलूत आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक फावो. दुसरे सुवातेर प्रायश्चीत करून, बाय डुईंग पेनन्स. आनी शेकी मागणें करूंक, स्वता पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत, जी कोणाक हांवें दुखयला, जी कोणाक हांवें वायट केला, वायट उतरां उलयला, त्या लोकांक मागणें करूंक. तर आयज आमी आमकांच विचारुया, म्हज्या जिवितांत म्हाका कितें मेलो करता? What makes me defile? वायट जिवीत, वायट चिंतनां, वायट उतरां, म्हजें फोटिंगपणाचें जिवीत वो खोटेपणाचें जिवीत वो बॅड हॅबिट्स? आनी शेकी म्हजें ट्रेजर खंय आसा? Where is my treasure? आयच्या शिव वर्तमानान, आयच्या न्हू बट शिव वर्तमानान बरयलेलें आसा, जें खंय तुजें ट्रेजर आसा, थंय तुजें काळीज आसा. Where is your treasure, there lies your heart. Amen.